हे तुम्ही पळोवंक शकता म्हापसा इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचे स्लॅब जो आसा तो पोर्शन कॉलेप्स जावन पडलेलो आसा आणि अचानक जर त्यांच्या तकलेर जर स्लॅब जो कोसळून पडलो जाल्यार फाल्यां एका जिम्मेदार कोण आसतलो. सरकारान अशा गोष्टीचेर लक्ष मारपाची अत्यंत गरज आसा. हे तुम्ही पळोवंक शकता इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचे पूर्ण बिल्डिंग जी आसा ही सारखी पिड्यार जाल्ली आमकां दिसना गेला. हे सिमेंट सगळें टेम्पर गेला इतले डेंजरस आसा की जो स्टाफ हांगासर काम करता ते खंयच्या टायमार हो जर पडलो जाल्यार तांकां जिवीत हानी जावंक शकता, हेड इंजरीज जावंक शकता. म्हापसा वीज खात्याच्या कार्यालयाच्या स्लॅबाची परिस्थिती बिकट. अचानक या स्लॅबाच्या प्लास्टरिंगाचो काय भाग कोसळ्ळो. मात सुदैवान कोणाक दुखापत जाली ना. हो भाग एका झेरॉक्स मशीनार पडिल्ल्यान मशीन कांय प्रमाणात डॅमेज जाले. ह्यान पयलीं अश्यो घडणुको घडल्यात म्हूण वीज खात्याचे अधिकारी उलयले. दरम्यान ह्या सतत घडपी घटनांक लागून थंय काम करपी लोकांच्या सुरक्षितेचेर प्रश्न उपरासता. हांगर कोसळ्ळा हो केन्ना कोसळ्ळो? म्हाका झाली 24 दिसांनी आनी आमच्या कडेन मसो जाला दाखय हो केन्ना कोसळ्ळो आनी आतां दाखयले पळय तो केन्ना कोसळ्ळो? हालीं कोसळ्ळो. सो हो स्लॅब केन्ना कोसळ्ळो? हो केन्ना कोसळ्ळो? खूब तेंप जालो. कितले? मग तुम्ही सांगून नासले कोण तुमचे हाय ऑथॉरिटी बीन आहा तांकां स्लॅब कोसळ्ळो तुमकां काम करतना डेंजरस बीन आसा अशें कितें? सांगलें आतां आतां न्यू बिल्डींग येवपाची सांगली. ओके तेका लागून आतां फुडें आनी खंय तरी शिफ्ट करपाचें आसा. शिफ्ट करता मागीर ना ते ओके शिफ्ट करता पूण आतां जर तर आतां तुमी काम करता करता हे कोसळटा आनी तुमच्या माथ्या वयरूच आसा सो तुमकां आनी दुसरो जागो बीन अशें कितें फाल्यां सकाळीं जर तुमी काम करता तुमी स्टाफ ह्या इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान काम करता करता जर तुमच्या तकलेर पडले इंजरीज जाल्यो हेड इंजरीज जाली वा तुमकां आनी कितें जालें जाल्यार फाल्यां कोण जिम्मेदार आसतलो? सो त्या टायमार खंय ना खंय तुमी तुमचो कोण एक्झिक्युटीव आहा वो तुमचे हाय ऑथॉरिटी आसा वो तुमचो कन्सर्न आमदार म्हापशेचो कोणाक तरी कळयलेली लेटरां घातलेली की हे डेंजरस आसा म्हणून. डेंजरस आसा सांगला आतां आमकां हेजें केल्लेलें आसा ऑलरेडी आमकां न्यू बिल्डींगेचें तें लागलें फाटीं आनी खंय तरी आमकां लोकेशन दिल्लें आनी ते कितें कारणाक ते उरले तरी रिजन आहा रिजन म्हाकाय ते उरले ते मागीर ते शिफ्ट जावपाचें. ह्या बिल्डींग कितले वर्सां जालीं अंदाजे? तुमी कितें काम करता हांगासर डिपार्टमेंटान? ज्युनियर इंजिनियर. ओके म्हणजे हांगासरूच ह्याच कॅबिनान बसता तुमी? हय. केन्ना अशें जाल्यार तुमी काम करता करता हे कोसळ्ळे? काम करतना केन्ना ना तुमी नासतना हें जालें पडलेलें आनी जर अचानक काम करतना जर तुमच्या तकलेर कोसळलेले जाल्यार डिमांड तुमचो कितें मागणी? एक्चुअली कितें आहा तें आमी सगळे वांगडाच हें करता स्पेसिफीक असो डिमांड आसना. बट दीस इज डेंजरस. डेंजरस आसा. आतां जे आमचे हायर ऑथॉरिटी कितें डिसिजन घेता तेजे बरोबर आमी आमकां शिफ्ट केन्ना अशें करतलेच न्हू सगळे एकाच बिल्डिंगेन आसात. न्यू बिल्डींग खंयसर आसा ती म्हापशा हें केल्लेलें आसा आतां ऑपरेशन आहा न्हू थंयसर प्रपोज केल्लेलें आसा ती ऑलरेडी हें आसा ती जावपाची आनी 2 वर्सां म्हाका ती मेबी जातली. प्रपोज केला म्हणजे कामाक सुरवात जावंक ना अजून? ओके. हे तुम्ही पळोवंक शकता म्हापसा इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचे स्लॅब जो आसा तो पोर्शन कॉलेप्स जावन पडलेलो आसा. हो पडला ताका खंय 5-6 म्हयने जाले आनी आयज रिसंटली पडलेलो आसा. जायतो स्टाफ जो आसा हो इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान हांगासर काम करता आनी अचानक जर त्यांच्या तकलेर जर
स्लॅब जो कोसळून पडलो जाल्यार फाल्यां हेका जिम्मेदार कोण आसतलो? सो सरकारान अशा गोष्टीचेर लक्ष मारपाची अत्यंत गरज आसा. तुम्ही पळोवंक शकता हांगासर स्लॅब जो कोसळून पडलो तो अजूनय त्याचो कॉन्क्रीट पीस आसा पळय तो हांगासर आसा. आणि ही बिल्डींग खंय ना खंय आतां ओल्ड जाल्ली दिसण्याक येता. हे बिल्डिंगेचे जे सिमेंट आसा ते सिमेंटाचो टेम्पर जो आसा हो सगळो गेल्लो आमकां दिसण्याक येयला. सो जाता तितल्या बेगीन पावसा पयलीं हे रिपेर वर्क करचे, रिन्युवेशन करचे, ना जाल्यार खंय ना खंय ही बिल्डींग आसा ही दुसरे कडेन शिफ्ट करपाची गरज आसा. कित्याक पावसा पयलीं जर हे काम जायना जाल्यार तेच्या पयलीं हे आनी कोसोन पडोंक शकता. मातशें दाखयता म्हाका आनी खंय खंय हें जालां तें. ह्या वटेन पडला. हे तुम्ही पळोवंक शकता इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचे पूर्ण बिल्डींग जी आसा ही सारकी पिड्यार जाल्ली आमकां दिसण्याक गेला. हे सिमीट सगळें हेचो टेम्पर गेला. इतले डेंजरस आसा की जो स्टाफ हांगासर काम करता ते खंयच्या टायमार हो जर पडलो जाल्यार तांकां जिवीत हानी जावंक शकता, हेड इंजरीज जावंक शकता. सो हो स्ट्रक्चर जो आसा ह्या स्ट्रक्चराचे खंय ना खंय तेंच्यांनी रितसर सर्वे ऑडिट करपाची गरज आसा हांगासर. मॅडम म्हाका सांगा, तुमी जेन्ना काम करता हांगासर आमी पळयलां की अचानक जर खंयचो स्लॅब कोसळून पडलो जाल्यार कशें कितें हेचे पयलीं केन्ना तुमी हें सांगलां डिपार्टमेंटाक की सारकें डेंजरस आसा आमी काम करतना फाल्यां आमकां जर कितें जालें जाल्यार? अशें सगळ्यांक खबरच आहे जे बिल्डींग आसा न्हू 3 फ्लोराचे थंय अशें सगळ्याकूच जाता. आनी आमच्या हायर ऑथॉरिटीन हे जाणीव आसा ही अशी. पूण कितें दखल घेवंक ना तेंच्यांनी? दखल अशी घेतल्या आमकां आतां शिफ्टिंगाचें काम म्हटल्यार शिफ्ट करता अशें आमी आयकलां की सिव्हील डिपार्टमेंटा कडल्यान कितें लेटर गेल्लें की जाता तितल्या बेगीन हांव इमिजिएट बिल्डींग खाली करची म्हणून दुसरे कडेन शिफ्ट करची. मागीर ती कित्याक करूंक ना? कितें कारण कितें काय खबर ना. तुमकां आतां काम करतना कितलो म्हणजे भंय कसो दिसता काम करतना? हालींच हे तेतूच हालींच जातले 1 म्हयनो अशें पडला हे. तुमी काम करतना? हय, काम करता हांगासरूच पडले. हय, लकीली ते हांगा वयर सारके ना न्ही, फूल ते ह्या सायडीक पडले आनी म्हाका तितले म्हणजे काय अशें जावं म्हणजे सायडीक पडले म्हणून? पण मातसो भंय कसो दिसलो. फाल्यां सकाळी जर तुमच्या तकलेर पडलेले जाल्यार कोण हेका जिम्मेदार आसपाचो? मागणी कितें? एज अ स्टाफ तुमची मागणी कितें आहा? की आमकां बेगीच्या बेगीन तशें सेफ जाग्याचेर शिफ्ट करचें म्हणून. सेफ जाग्याचेर शिफ्ट करचें म्हणून. येस. सो तुमी पळोवंक शकता स्टाफांची सुद्दां मागणी आसा की जाता तितले बेगीन शिफ्ट करचें. कित्याक मॅडम जेन्ना हांगासर काम करताली त्या टायमार अचानक हो जो तुमकां दिसता हो कोसळून पडलो, तो पडलो तिच्या सायडीक खंय तर अचानक तिच्या तकलेर कोसळून पडलेलो जाल्यार कोण हेका जिम्मेदार आसपाचो? सद्याक असेंब्ली चालू आसा. सो मागता सरकारा कडेन CM कडेन की अशा गोश्टीचेर लक्ष मारचें जाता तितले बेगीन हेचेर दखल घेवपाची गरज आसा हांगासर. तुमी पळोवंक शकता हांगासर सगळो स्टाफ काम करता. फक्त हांगासरूच न्हू, 2nd फ्लोर 3rd फ्लोर सुद्दां आमी पळयला सेम परिस्थिती ह्या बिल्डिंगेची. आनी जो पोर्शन सर हो केन्ना कोसळून पडलो? देड एक म्हयनो जालो. आनी आयज सकाळी पडलो तो खंय तरी 3rd फ्लोर. म्हणजे मदीं मदीं पडतूच आसा हे अशेंच आसा. कितें तुमी केन्ना सांगलां तुमचे जे कोण हाय ऑथॉरिटी तुमचे ऑफिसर आसा AG तांकां अशें म्हटलां की आमी काम करतना तुमकां कितें भंय बीन दिसता काम करतना? ते अचानक काम करता करता कोसळून पडटा हें म्हटलां. पूण कितें सांगलां एक्शन घेता? वो बिल्डींग शिफ्ट करपाचें कितें? बिल्डिंग शिफ्ट करपाचें आतां ही डिसायड करता. अच्छा. अजून मेरेन कांय ना? चालू आहा तेंचें कितें. सर आनी अचानक जेन्ना तुमी काम करतना जर अचानक तुमच्या तकलेर पडलो वो कितें जालें तुमकां इंजरीज फाल्यां कशें कितें मागीर? डिसायड करता न्हू तें चालू आहा शिफ्टिंगेचें तेंचें कितें चालू आहा. चालू आसा. तुमी पळोवंक शकता हांगासर
जेन्ना ऑफिस काम करता स्टाफ आनी वयर तर पळयत जाल्यार सारके पिड्यार जाल्ले आमकां दिसण्याक येता. फाल्यां सकाळीं जर कितें तांकां हेड इंजरीज जाली जाल्यार कोण जिम्मेदार आसतलो हेका. सो जशी आतां एसएमडी चालू आसा मातसो सरकारान हेचेर लक्ष घेवपाची गरज आसा. बिल्डिंगेची पूर्ण बिकट परिस्थिती जाल्ली आमकां दिसण्याक येता हांगासर. कितें म्हटलें असं चुकलं नाही आमच्या सराच्या तकलीफ पडलं असं केन्ना पडला तर? झालं आता 15 दीस झाले ना 15 दीस अच्छा, त्यांच्या तकलेर पडपाचो. होय पडलेलं असं आनी आयज पडला आयकला ते खंय? वयर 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 थर्ड फ्लोराचेर न्हू. होय. नमस्कार, हांव साई प्रसाद कुबडे परत एकदा तुमच्या समोर सद्याक पावलेलो आसा आनी आतां आमी पावल्या म्हापसा इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान. आयज म्हापसा इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान येवपाचें कारण म्हटल्यार आमकां एक इन्फॉर्मेशन मेवलें की हांगासर जो बिल्डींग आसा ही इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाची, त्या बिल्डिंगेचो जो सेकंड फ्लोर आसा, टॉप फ्लोर, तेचो जो वयलो स्लॅबाचो पोर्शन आसा पळय तो अचानक कोसोन सगळा पडलो. आनी जेन्ना वर्किंग आज आसले म्हटल्यार इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान सगळो लोक जो आसा हो टेक्निकल डिपार्टमेंट जे म्हाज्या फाटल्यान ते तुमकां हांगासर दिसण्याक येता, ते भितर हो स्लॅब जो आसा हो कोसोन पडलेलो आसा. आनी ह्या हेतून जे झेरॉक्स मशीन आसा हे सुद्दां डॅमेज जाल्ले आमकां दिसण्याक येयलेले आसा. ही गजाल घडली शेनवारा सकाळी जेन्ना सगळो स्टाफ जेन्ना हांगासर काम करतालो त्याच टायमार अचानक वयलो स्लॅबाचो पोर्शन आसा हो अचानक कोसोन सगळा पडलो आनी ह्या हेतून झेरॉक्स मशीन डॅमेज जाल्ली आसा. सिव्हिल डिपार्टमेंटा कडल्यान कांय म्हयन्या पयलीं एक लेटर गेल्लें की ही बिल्डींग जी आसा ही सारकी डेंजरस बिल्डींग आसा. ह्या बिल्डिंगेचे जे कॉन्क्रीट आसा तेचो टेम्पर खंय तरी गेल्लो आसा आनी अचानक खंयच्या टायमार कितेंय घडोवंक शकता. ह्या कारणाक लागून तुमी जाता तितल्या बेगीन ही बिल्डींग खाली करची आनी दुसरे कडेन शिफ्ट करची